हाय ज्वेला सॅनफर्ड ज्वेला कशी आसाय तू हांव एकदम बरें आसा तूं कसो आसाय हा बरो आसा ज्वेला जेन्ना हांव तुका पळयता न्हय तेन्ना म्हाका खूब बरें दिसता हे तुज्या सोबीत मुखामळान म्हाका सारकोच पिसो गेला ज्वेला तुका सांगचें म्हटल्यार न्हय
या संवसारान तुझे कडेन म्हजो रावंक जावचें ना श्वेला. होय पूण हें अशें कशें जावंक येता? तूं एक दुडवाकार मिनिस्टराचो चेडो. तुज्या आनी म्हजे मदें त्या जोमणी आनी मळबायतलो अंतर आसा. जेला तशें म्हणू नाकाय. हे दुडू गिरेज काय कोणे केल्या? आमी मनशांनी न्हय. आयज तुजे लागीं आसा जाल्यार फाल्यां ती तुजे लागीं आसो ना. सॅनफर्ड, हांवें तुजी खबर म्हज्या डॅडीक सांगलेली. तर तुजे डॅडीन कितें म्हणलें श्वेला? पॉलिटिशियनाचे गो सदांच शिरापांनी बोललेले आसता. जेला सगळे पॉलिटिशियन तसले आसो ना. थोडे बरे कामूय करता. तू तर राजी आसा जाल्यार हांव तुजे डॅडी लागीं उलोवंक शकता. खरेंच? होय श्वेला. खरेंच सॅनफर्ड? थँक्यू. सॅनफर्ड, आतां म्हाका टायम जाता. आतां हांव येता. बरें तर हांव तुका पावयता. सांग प्रेस्टन, कितें जालां? प्रेस्टन, तुका दिलोली वखदां तुवें सारकीच घेतल्यात न्हय? चल भितर वच आनी मातसो सुसेग घे. सुशेग? कसलो सुशेग? आमच्या पुता सॅनफर्डान म्हजो सारकोच सुशेग पिड्ड्यार केला आनी आतांच म्हाका इन्फॉर्मेशन मेवला त्या प्रमाणे. इन्फॉर्मेशन? आनी कसलें? आलिका, इलेक्शन लागीं पावलां आनी म्हाका जाय हे पावटी हांव चड मार्जिनान जिखून आयिल्लो. पूण म्हजो पूत सॅनफर्ड अशें कित्याक कोत्ता तुका ताणें कितें सांगलां? म्हाका ताणी कांयच सांगूंक ना. म्हज्या आड तो प्रचार कोत्ता. हाड प्रचार करता? आनी सॅनफर्ड? होय होय मामा, सारकें तुजें. जाल्यार कित्याक? सॅनफर्ड, म्हज्या आड प्रचार करून तूं कितें सिद्ध करूंक सोदताय? मामा, तू आमदार मिनिस्टर जालो तो पुरो न्हय. या फुडें इलेक्शन लडो नाकाय. सुसेगान घरा बसून रेस्ट घे न्हय. हे तूं म्हाका सांगताय सुशेग घे म्हणून? अरे आयज हांव मनीस जाला जाल्यार या पॉलिटिशियनांनी येवन ना तर म्हज्या लागीं इतलो दुडू कसो जातलो आसलो? सॅनफर्ड, तुजो पापा ह्या गांवचो मिनिस्टर जावन आसा आनी तूं हे असली पिशेपणां करपाची सोडून दी. जाल्यार हो मिनिस्टर जाल्यार गोंयची उदरगत कसली जाल्या? फकत मेळटा तें लुटून चोरून खावपाचें. सॅनफर्ड, लोक बरेंय केल्यार उलयता आनी वायटूय केल्यार उलयता. त्या पासत आमी तांची शांत मनां आयकून घेतात. हांवें म्हज्या सरकाराच्या आदारान घडटा तितलेंच ह्या गोंयच्या पासत केला. कितें केलां पापा? हे गोंयचे जायते प्रश्न आसात. ते सोडयले तुमी. म्हादेव न्हंयचें कितें जालां? कोको बिलाचें कितें जालां? गोंयांत कोळसो नाका हाचें कितें जालां? एक एक स्कीम हाडटा तो सगळो भायलो लोक फायदो घेता. हें चिंतता तुमी? सॅनफर्ड, तो तुजो पापा आनी ताका तुवें सांगपाची आनी शिकोवपाची गरज ना. अरे, ह्या आमदार मिनिस्टराच्या फॅमिलीचे नदर मार. तांची भुरगीं तांचे कुस्तर खुशाल जियेतात. पूण तूं भुरगो असल्या बेमेमार कित्याक जियेता? म्हाका दिसता तूं हे सगळें करता तो त्या ज्वेलाक लागून. ज्वेला? आनी कोण ज्वेला? काय चलचे ना तुझे मोज्या आडया घराब्यान करूंक मेळचे ना हे उतर मोजे. सॅनफर्ड, तुज्या मनान जें कितें आसा तें थोडो म्हाका चिंतूंक वेळ जाय. जावं त्या चेडवाचे वा जावं त्या इलेक्शनाचे. मामा, हांव जाणा तूं पापा विरुद्ध काय उलोवची ना म्हणून.
हांव बशप्पा मिनिस्टराच्या काम करती सांगपाची म्हळ्यार आतां इलेक्शन जावपाचें आसा आमगेली ते मेळटी सर आसा न्हू आमची गांवची ती मेळटी सर तेणी म्हाका फोन केली सांगली हे बशप्पा तूं हे पण तूं इलेक्शनाक वच सर अशी कशी जातली ती आमची शहराच्या ही सांगपा लागली म्हाका आमगेले गांवांतलो सगळो आमचे लोक येता हा आनी काउन्सिलर आमगेली मिनिस्टर आमगेली सरपंच आमगेली सगळी आमगेली माणूस आमगेले वोट मारलो तर आम्ही सारखी निवडून येयली आनी सगळी आमगेली लोकांची कामां जातली हा अशी कोणाले चोयता चिंतून चोयता कितें जाता ती आतां ऑफिशियल अशें बसप्पा तू आणि म्हाका आयज ऑफिसाक वचोंक नाय शेरू ऑफिशियल अशी गेली रे हांव पळय सांगली तशी केली आमगेली सगळी लोकांक सांगल्या ती हे पडी तुगेली पापा इलेक्शनाक ना बसती म्हूण शेणपट बाबा तू कित्याक ना बसती बसप्पा म्हाका इलेक्शनाक बसपाचो इंटरेस्टूच ना कितें उलयती रे तू ना बसती सर ना बसती अशें कशें जातलें रे बसप्पा हे पॉलिटिक्स आदले परी ना ते जाय ते बदलला हे पॉलिटिक्स उतर आयकल्यारच म्हाका राग येता बरें तर हांव येता चैली तेंची चवडी चिमटे काढली ती तकली घुमली ती गेली कशी केली न्हू आमच्या सारकी डायरेक्ट चार पडली शिवो जावन एवढी देती रे एवढी दोरिया मध्य एकूच माड आहा आणि त्या माडाच्या आडसाला माठ खावपा जाय जाल्यार म्हाका बळो जाय की आडसाला तुका कितको लाडी जाला दोरिया मध्ये एक माड आहा तेच्या आडसाला तू जाय जाय उडोन त्या दोरिया मध्ये वयतलो ती आडसर काडटलो आणि तूक दितलो आणि उडोन तुझी मामी आणि डॅडी तू पाक लायलाई आणि दोरिया मध्ये माड कोण तुझी माय न्हय अरे तुझ्या म्हणजे माशे ना तूच तकल्यार कित्याक पेच पडले गाण केल्या आणि तुझी मग कविता बरयल्या आवय कविता बरयल्या जाऊ साहेब आज तुमच्या भेट सांपड म्हणा हे चालले माझ्या मोठरे ग माझ्या मोठू मगा वो कोणाक तुझ्या पयले जाल्यार सांगो तुका कितें ओय किती मगा कोणाक तुझ्या पयले जाल्यार सांगो तुका कितें किती
तू दिसता म्हणून येते काय बरं माहिती आधी कोण आहे तू म्हणता अरे बरे तू शानू गुरु म्हणून मी आमचं किती वेळ किती रे तू उठ बसायला तू ते सांभाळ राजू येतो ಅದು कोण ध्यानी ಆಗಿನ पण आलमार गिना नाही कोण सोफा गिना नाही कोण खिडकी नाही तू बार पण आपला भाव गिना तू आवडतो बाबा तरी गेली म्हणजे आम्हाला इथे आधी देत ना म्हणजे भाव आणला पण तू पर्या पडतो म्हणजे आणि सारखा हो सगळं डिस्ट्री मला होई गेलो ओय तो आज रेसिपी द्याल रे हो रेसी गेला रेसिपी केला येस कामा झालं केंद्र तू आणि होय आम्हाला आता बालो लागली त्या का पण मध्ये तो एक जाऊता की जाऊ पण आपण राणा बावलं मध्ये अहो सिस्टर केस केस अहो सिस्टर रेस मुगो एकदम बर केली रेसी लोक चोडा रे अहो रेसी तुला इंगुण काय नो त्याच्या सोड आवलो काय बाजू घालू लुकार रेसी मारवानी प्राइज मरे फर्स्ट प्राइज 1 लाख सेकंड 50,000 आणि तिसरो 25 तू धावा तू जाणलो रे अहो हम धावका मरे 4 जण 4 लाख अरे चार जांभळा आमळे बोला बोला काय म्हणे 1 लाख घेता आणि मग बहिणी हॉटेल घालता कोणा हॉटेल काटा कोणी को आणली तर कोण बरं हा गीता होय मागे म्हणे मी उभा तुमच्या एक आपण नाव घेता आणि एक आपण नंबर देता हा म्हणे बोरे तुम्ही नंबर देत ना तुम्ही रेडी राहा बाबा एक म्हणे 1 नंबर दिलो आणि दुसरे नंबर दिलो तिसरे नंबर दिलो आणि चौथ मध्ये माहितीला मागे बरे तुम्ही सगळे रेडी राहा आम्ही बरे रेडी राहले मागे बरे 1 2 3 बळे मागे तू फास्ट धावलो हा धावला रे अरे 1 2 3 मुठे ना फास्ट धावलाय आणि मग सेकंड थर्ड होय. बेटा अरे हा किती धावला जाणतो रॅपने मध्ये फक्त 1 2 3 बळे वर बुडवला ना वर अरे क्या रेसी केला फोर बेटा कोणा जीवन रे आमची दोघांनी बोयले तुम्ही मुझी गोळ्या आवडले किसे तुम्हाला सांगा काय बाळा किसी को नाही ना अरे किस सांगायचे ते मग सारखे सांभाळायला फोर पडे आला होता जोडीचा को तयारी तुम्ही हा का जोड्यो अरे अंकल तुके आणि किती बे किती होता किती झाले किती आहे तो सांग मरे सारखे पी चोडे पी अरे म्हणजे बाहेर प्रेग्नेंट निकू तू वाच रे 64 म्हणू 64 कृष्ण बोर कुठं पण रे अरे 60 आणि 4 अरे अरे 64 पण रे हा 64 आणि राव रे 64 वर्षाचे ते बाय प्रेग्नेंट झाली ही साथे काम सांगतो एक दिवस मरे आम आणि रिचर्ड आम दोघांनी राहणार कसा गेला किती अरे आमची वाघाचे काय वाघ आमचं ते रिचर्ड मध्ये फार म्हणून येऊन झाडाचे होय पिस्तॉल आले पिस्तॉल पिस्तॉल आगुली नाही पिस्तॉल आगुली रिचर्ड बॉस नाही झाडाचे पिस्तॉल घेऊन बरे वाघाचे सडकड अरे हे पक्के पार कोणा पडता त्या वाघाचे आणि कोण पार मारला पक्के पिस्तॉल पडून तो वाघ मेला तुझे बायल प्रेग्नेंट जाबा कारण बायले चप्पल पण फार मारला पिस्तॉल बोलला तू फुटला माहित मरे आवय राग आहे ना मुझी सामकी साम तोकले हेचला शिंचून माता तुझी तोकले किती आणि मार मु दिसता राग गेला रो आवय राग गेला जरा हांव टॉयलेट वयत पडे आणि टॉयलेट सारखी घासता सकाळ मुगो उठल्या बरी क्लीन किती दिसते का हा घे तुम्ही बरोबर आहे तू टॉयलेट किती किती असतो
ह्या तांच्या मरणात आमकां खूप दुःख झाला पूण बाय तुवें तें सोंसलां भयंकर आणि हे सगळे सोसूक म्हाका तुजो आणि जुएलाचो आदार मेवलो हे ऍक्सिडेंटा फाटल्यान तुम्ही म्हजो बरी भाशेन सांबाळ केलो हो उपकारा तुमचो केन्नाच विसरची ना एक फावट हे मूळ म्हज्या हातांतले सुटले म्हणटून हांव कामाक वचून तुमकां आदार दितली बाय तूं भियें नाका पूण म्हाका जाय तूं बेगीन बरें जालेलें चणे बाय जुएला तुका एका चेड्याची खबर सांगतना हांवें आयकलेली पूण बाय तो चेडो व्हडलो दुडवाकार देखून म्हाका वोट चोड दिला दिसता बाय पूण अंकल जुएला तोयर आसत जाल्यार सारा जें कितें तेणी सोचमोता न्हू तेच हांवूय सोचमोताली सॅनफोर्ड एक दुडवाकार मिनिस्टरांचो चेडो पूण ताचो स्वभाव एक वेगळोच तरेचो लागता देखून हांवें चिंतलां हांव ताचेच लागीं काजच ना बाय हांव तुज्या काजाराक आडगळ आडचो ना सडे बाय जेन्ना हांव काजार जालोलो तेन्ना तुजी मामी खूब गिरेस्त आसली पूण आमच्या मदें केन्नाच भेदभाव म्हणटा तो नासलो आमी मोगान जेताली बाय पूण ती म्हजी गोरकार म्हज्या सांगाताक चड टेमुराक मुखान शिकता डॅडी आयज तुका तुजी गोरकार ना आनी म्हाका म्हजी मामा ना आनी हे म्हजे भयणीक दोगांय ना जुएला अंकल हांव सगळं नशिबाचो खेळ हारप जिखप हे सगळे देवाच्या हातांत आसता सगळे देवाच्या डॅडी आयज सॅनफोर्ड आमगेर येवचो आसा तुका मेळो हांव थोड्याच वेळान तूं हांगासर येतलो आमगे पूण सॅनफोर्ड शरद तू म्हाका आपयली रे बसप्पा कितली वर्सां तुवें म्हजेशी काम केलां शांतीचे आनी तुका खबर आसा एक इलेक्शन लडूंक कितले दुडू लागतात ते बसप्पा हांवें तुका सांगलेलें हे पावटी म्हजो प्रचार एकदम नेटान तुमच्या लोकां मदें जावंक जाय जाल्यार तुवें तो केला शरू ही शेफर बाबा म्हाका सांगली तू हे पाटी इलेक्शन ना बसची म्हण आणि सगळे आमगेली लोकां सांगून चडली शेड आमगेली ना बसची म्हण तू सांगली न्हू आता हांव परत सांगता शरू तुका खबर आसा ही शेफर बाबा न्हू ती विलीशर आसा विलीशर तेगेली डॉटर आसा न्हू लव करती ती तेगेली घरा कडेन वचून फुलें नेली ती काजर जाता म्हण कितें सॅनफोर्ड तांगेर पावलो आनी आमकां कांयच गमय नासतना चली तेगी तगडी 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 लायली आणि आमकां डायरेक्ट चार्ज पडली नाही काम या मायके करेला सारखे हॅपी हांव हो बाळ पळोवन सदां म्हाका झगडी कोण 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 तोकली सारकी पेड्याक वता एक रुमाक आयला लॉक मारला आनी हांव हिंगा येयला आनी ब्रदर म्हगे इंटरव्यूआक गेल्लो फोन केला तेणी सिस्टर म्हणपा लागलो आपणाक काम मेळ्ळें हांवूय काम मेळ्ळें आयज म्हण सारकी पार्टी करून फोदळ करपाचो हांवूय बिरयानी करपा दोल्ली मातशें भितर वचून चोय नेता ती बिरयानी जाता हांव करपाचो म्हणून जायना जाल्यार कित्या पिता जायना जाल्यार बूच वर कित्या पिता काय म्हणटा ती म्हाका फोर्स केला रे याकेच माता तू फोर्स ती केला पिवयला. अरे तू पिवोन ती होळया पडो लागलो होळया पडो लागलो इतले न्हू आणि तुजी वयल्यान एशको सोनी मुटे तारे मुजेल्या सोळे मुताले आणि मार्क्स लागले मुझे जेवण पास घाल डोंगरावर झाड शिकता तू शिकवू तू केन्ना सोनी नावलो मुलीस मारे आज कारण बोगड्या मारण आज किती जाणतो मार सिरीज मिळा सिरीज फायनल गेलो तू सिरीज नाही आणि पार बडा असं ना बेकार आज सिरीज मेळ म्हटली एकल्यानं पाठी बरोबर एकल्यानं बीज म्हटली आपले काय ना रे बाबू तू काय आणि तू काय झालं सांग रे केसली मी बा गौरव ना तुका सांग किती आहे काय ना रा बियर बियर रे इतके तळे मरे मागे ऍडव्हान्स दिला रे ये रा बाबू चकडा नाही ना रे वा मारे आज काल दिल्या पाय घालता ते सांगतो रे वेडी भाषा सांगतो तुम्ही
बाबा तू कितू कापा सिस्टर हे मुगे बोलना दे पोस्ट काय होय किती कापूस काढायला जरा केलंय वतीला तुला तुझा चोचरून मुग सारखं तू पण पुढा का आगाचे आव रेस्ट तू खबर आव रिस्पेक्टेड कितले रिस्पेक्टेड पसंत हा भारी जाणार आज तुझ्या भाव हो पिऊन तयाचा रिस्पेक्ट राधा तू सॉरी केम संसाबी पाला रे तू केम संसाबी पाला वाला सिस्टर हा बिल्ला हेड माका सिरीज मेड मूड सकाळी बरेच बरे होय माग एकटा गोटा गेला आऊ बरे राहला होय खबर आलोय खूपशी त्याची वाट लागला मीच फ्रेंड मिळेल ना आ तो मुझे पिऊ का ये ग्रुप में ना गाव पे ना तू किसी को पकड़ा मुझे कहना बघणार तू गायला कोणाचा अरे तो या ब्रादरापासून काम मिळेल तो पासून धागो चोटा खूप बडबडा येतो बेकार बोलतो एका लोडी आव साडा आलो आव बेकार मूड तू मा गॅस के शेफ पॉइंट मा तू रे शेफ पॉइंट मारतो अरे काय ना आता मुगे झाले हा होईता लंडन लंडन उसका पोचके पासपोर्ट हात मध्ये पासपोर्ट आती पडतीगा लंडन से कोने को लागले कोणा घ्या ते हात अरे काय जरा रे अपना बड़ा सापा देवा कोण बोले तुला मासा कोण बोले झिरी सा अरे सांगतो तू बाल गवा बिकोर गलू लोग माता एक सांगू तुक विजा आम्ही बोळी विजा पण माऊ तू आम्ही नसला विजा रे लंडन विजा नगारे विजा नाही बरे विजा मोदरे विजा बोलो ना आधी हे सांगू ती विजा म्हणजे हुई माता आपण समाजी माझा अरे ते सुनाई मग ते आओ आधी मग तू येतो काम करायला विजा हुई माते मसाला अरे ओढ मागता पण कोण ते बोबरी होय फोन कर मला अगो मिट मला तू मी हा फोन मला तू क्या गाण मला लेते रस्त्या दो जरा ठा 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 थांबलाय मार कोण जाय तू मार किती आवडलो एक मार बोलो एक तारा बाहेर आला अरे होय रे वो लोचे का पुरे होय हे सुनायला या प्रॉब्लेम हा एकल्या होबर मेल्या प्रो ती आधी गावा होबर पावली खबर आ माझी सिम्पल सेंटिमेंट वाचवाड होय ते झालं ना खबर आहे आमच्या सुकली वाड्यावर जाती गो होय आता जाती जाऊ बाहेर होय छातीच्या पाय गेलो हे खबर म्हणून मी आलो की ते झाल्यावर मला बुजवून होय होय तू कोणती पापई ते बरा को गेलो होय गेलो सोयड्या कित गो तुला तिकडे जाती मुगो रे पायगे मड्याची रोटा ओ माझा पाय बाई झाले आणि जाती मुळे होती पुढे जाती जाती तू रोडनाका तो तुगे गेलो पाय नु तो तुगेलो पाय तेसो मुगेलो पाय तेसो बक्कालो पाय मुळे अशी होता रे माय किती पडला सांग माय किती पडला हे चल गो 5 दिसान गो बाहेर बोलो जाती के बाहेर मेला स्टोरी जाती तियारी सांगो माहिती झाले वो मुझे बायले मुळो कोणाने झाला कंट्रोल होय रे, चाली की जाला गेलो गो आ जाती मुळे जाकी तू रोला का की तू गेली बाय की तू गेली बाय तशी मुगेली बाय तशी तो लकाली बाय खुशाल हो जाना सारा तुका पोळो आता तू मोदी सोना मुझे
फादले भाशण चोरूक लागले देखून. होय सारखे तुझे देवा कारगा कित्याक ह्या म्हज्या पायाची शक्ती म्हाका परत दिवली देखून. ही शक्ती तुका देवान दिवंक ना पूण ती तुका दुडवांनी फावो जाल्या. म्हज्या पुता सॅनफर्डान वजन आनी दुडू मोडून ह्या तुज्या पायाचो इलाज केला. हे उपकार तुवें केन्नाच विसरोंक फावना. आनी काय म्हजो पूत सॅनफर्ड ज्वेला लागीं न्हय पूण तुवें ताच्या लागीं कातर जावचें पडटलें. म्हजे लागीं कशें जातलें सर. हांव तुज्या हात जोडून पांय पडटा सर. सर अशें म्हणून म्हज्या भयणीची काळीच दुखूय ना तर. चला सॅनफर्ड तुजोच मोग कोत्ता. सॅनफर्ड ताचो मोग करता खरो जाल्यार आमी ताचो मोग करिनात. आयज ह्या ज्वेलाक लागून तो आपल्या जोन दितल्या आवय बापायचेर बेमान जाला. वेताव सांगलो तें मतीन दवर. तूं कांयच भिये नाका. ही असली दुकां हांव तुज्या दोळ्यान येवंक दिवचें ना. तुमचो मोग विस्वास बोरबासून तूं दुखी नाका या. चला म्हजो सांगत आसय. डॅडी डॅडी आता सणफळाचो पापा येऊन गेला. आयकला हांवें हांव जाणा आसलो एक दिसो असलो वेळ येतलोच म्हणून. कित्याक दुडवाक आसले तांचे दोळे आमकां फकत दुडू नुस्त्याक मोग न्हय. पूण आमकां ह्या तांच्या दुडवांनी आमचो मोग विकतो घेवंक जावचें ना. पण ह्या संवसारात फकत दुडू असल्यार कोणूच लेखता बाय. हसतेले आसतात आनी रोडटेले रोडटेले रोडटात बाय. भाशप्पा तू खंय आसा? चली किती गेली रे? किती गेली? हांव गांवांत गेली. चल गांवांत गेली. गांवान गेला आनी म्हाका सांगून आसतना भाशप्पा हांवें तुज्या लागीं दुडू दिलेले ते खंय आसात? चल किती गेली जाणा. मुगेली ब्रादर म्हाका फोन केली रे. थिंगा गांवांत व्हडली जमीन आसा. ती जमीन घेता आनी व्हडलो बंगलो बांदशे. हो यू शट अप. हे दुडू तुका हांवें भोंगलो बांदूंक दिलेले. ए शरद हे इलेक्शन टायम आसा न्हू. भिवपाची गरज ना रे. छाती जातली. हांव रोखडी येते रे. चल येते. दोलडिऱ्या भियेवपाची गरज ना म्हणून तूं म्हाका सांगताय? पापा ते दीस म्हजे स्वप्नां सोडून दी. कित्याक आयचो दीस तुजो
कांयच जावना पूण जाल्यार ते तुका बाबा तुवें म्हज्या वांगडा गुंडा कित्याक सोडल्यात गुंडा जाल्यार तू सावर जाऊन घरा कसो पावलो जोड दिवन आपल्या आवय बापायक वळखना जाल्यार तो भुरगो आसून कसलो फायदो हेच करता तुम्ही तुमचे राड कोणे उलयलो जाल्यार तुम्ही ताका त्रास करतात आणि ताका पिडापीड दितात तुमकां सरकार न्हय करप्शनाक पेटता आनी ह्या लोकांचो दूर करूंक तू पापा लागीं अशें कित्याक उलयताय तू कोणाचो भुरगो तो तुका खबर ना तुजो पापा एक फालतून मनीस दिसता तुका तुजो पापा एक नांव वस्तो मिनिस्टर जावन आसा तुका तुला रेस्पेक्ट दिवंक जमना जाल्यार आयज अशा घरांतलो भायर सरून अरे तुज्या असल्या आमदार मिनिस्टराची भुरगीं ना ती आपल्या आवय बापाच्या फाटल्यान दुडे ते करून भारी भावुरता पूण तू भुरगो ते सांबाळले वगळावंक सोदता म्हाका नाका असली गिरेस्काय असले गिरेस्कायचे शिराप आसता ते घेवन म्हाका बरोवंक नाका ते तुमीच घेवन मरात सॅनफर्ड म्हाका दिसता तूं आनी केन्नाच सुदरचो ना होय हांव केन्ना सुदरचो ना बाबा आयज तुका लागून म्हज्या ज्वेलाचो डेट सोंपला तुवें त्या भुरग्याचो आधार सोंपयला तर तुमी ह्या मनीस ह्या संवसारांत जिवन कसलो फायदो हें गन पळया तुवें हें म्हज्या बापाचें आनी हेच विरा तुका दोगांयक पळय कशी मारतलो असली चूक करी नाकाय असली चूक करी नाकाय हांवें इतली ड्रेस काय डुडू एकठांय करून दवरल्यात ते कोणाक तुका लागून न्हय आनी असले करून तूं ह्या लोकांक दाखोवंक सोदताय हांवें म्हज्या असल्या आमदार मिनिस्टराच्या भुरग्यांक दाखोवंक सोदतां आयज जे म्हजे परी जालेले जाल्यार हे गोंय कितले सुदरतले आसले आनी लोक कितलो सुखान जियेतलो आसलो सेन्फर्ड तू हे करता ते पळोवन तू आमचो भुरगो न्हय पूण आमचो दुस्मान कसो वावुरता पळय हा तुमचो दुस्मान देखूनच हा तुमकां दोगांयक पळय जिवेशी मारता सेन्फर्ड हे गन घेवन तू कित्याक करताय चेला म्हाका नाका असली ह्या मनशा संवसारान जियेतली आयज सांगता लागून म्हज्या तुजो बद्दल संपोवन तुटूंक पावला चेला ना सेन्फर्ड ना आमचो दोगांयचो सोबत तुटूंक ना सेन्फर्ड जर तर तुवें ताका जिवेशी मारल्यार जेलीत पडटलो उपरांत आमचें कितें जातलें सेन्फर्ड आमचें कितें जातलें आगेरकार ताची पयस जातली सेन्फर्ड हांव तुजे लागीं हात जोडून मागता तूं ताका कांयच करिनाका सेन्फर्ड तूं ताका कांयच करिनाकाय सेन्फर्ड तुका दिसता पापा कितें करता तें चुकीचें म्हूण जाल्यार हे पॉलिटिशियन चुकी करतात ताका कोण मारतलो प्रेस्टन तू वगैरे कित्याक आसाय आलिका कितें करूं आलिका कितें करूं हे म्हजे कुडीक दूख लागून आसतना हांवें इतली गिरेस्काय डुडू एकठांय केली म्हणून हें अशें घडटा काय गुणे हो म्हजो पूत जे कितें सांगता तें ह्या समाजाक सारकें काय जाल्यार आलिका आमी चुकल्यात इतले सोगोड आसून पासून आमकां कसलो फायदो